According to the statement of Goa police that body parts of an infant found at the Rakane is not a serious case, Congress leader Girish Chodankar said that even police have turned insensitive like BJP government. This is an insensitive remark by the Goa police. The officer who made this statement should be immediately taken off the duty. आता जन्मा येयल्ल्या एक भुरग्याचे शरीराचे वेगळे भाग मेळिल्ले आसात आनी त्या हेजेर भाश्य करता आसतना एक पुलीस ऑफिसरान स्टेटमेंट केलो की हो इशू व्हडलो सिरियस न्ही म्हणून. आता भुरग्याक अशें करून मारून उडोवप आनी पुलीस म्हणटा की हो व्हडलो सिरियस इशू न्ही म्हणून. म्हणजे हो सरकार जितलो इनसेन्सिटीव तितले थंयचे पुलीस डिपार्टमेंटूय इनसेन्सिटीव जाल्ले आसा. त्या हेजेर गोंयच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान इमिजिएटली हाचेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय की असले इशू म्हणजे ल्हान भुरग्यांक मारप आनी तेजे वेगळे कुडके करप हो व्हडलो सिरियस इशू न्ही. म्हणजे तुमी लोकां भितर कसलो सिग्नल दिवपाक सोदता की असले तुमी क्रायम करात म्हणून. सो ह्या हेजेर मुख्यमंत्र्यान गव्हर्मेंटाचे स्टँड ह्या हेजेर इमिजिएटली क्लॅरिफाय करपाची गरज आसा. त्या पुलीस ऑफिसराक ह्या इन्व्हेस्टिगेशन दवरनासतना ताका इमिजिएटली थंयच्यान कुशीक काडून ताचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. आनी तशेंच डीजीपीन ह्या इशूचेर प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन लोकां भितर एक स्ट्रॉंग सिग्नल धाडची अशी आमी मागणी करतात.